देव बरे दीस दिव तुमकां गोंयकारांनो. हा तुमचो सलमान खान, आम आदमी पक्षाचो. आयज एक आमच्या इम्पॉर्टंट जो मुद्दो आसा म्हापशेचो, आनी म्हापशेचे जे लोक आसा त्यांची सेफ्टी रिलेटेड तो मुद्दो आसा. तुम्ही पळयता सगळ्यान इम्पॉर्टंट जे कमर्शियल हब आसा तो आमचो म्हापसा आसा. आख्खे आमचे पेडणेचे, आमचे थिवीचे, आमचे आसनोड्याचे सगळे लोक हांगा जे आसा ते आपले सामान घेवपाक, शॉपिंग करपाक, चवथीची सुद्दां हांगा येतले. आतां जेन्ना तुम्ही पळयता की हे बसीस हांगा आतां वचपाक, फक्त भायर वचपाक कितले स्ट्रगल करतात पळय ते, कसो स्ट्रगल करता पळय. हेच जर रोड आमचो सारको आशिल्लो तर तांकां ही स्ट्रगल जी आसा ती करपाची नाशिल्ली. कितकेशे बायलां थंय भितर आसतले जे प्रेग्नेंट असतात, त्यांचे मिसकॅरेजीस जावं शकता हे स्ट्रगलाक लागून. कितकेशे लोक गाडी घेवन येता आनी ते होणक्यान पडूं शकता. तर आयज जर तुम्ही पळयत जाल्यार गोंय आमचो इतलो GDPन इतलो बरो आसतना, फायनान्शियली पर कॅपिटा इन्कमान बरो आसतना सुद्दां आयज जर आमची सरकार हाऊस टॅक्स कलेक्ट करता, आमचे GST गुड्स एंड सर्वीस टॅक्स कलेक्ट करता, इन्कम टॅक्स कलेक्ट करता, तेजे उपरांत पार्किंग टॅक्स कलेक्ट करता, तेजे उपरांत इलेक्ट्रिसिटीचे जे टॅक्सीस हा वाडत गेल्ले आसा, उदकाचे जे चार्जीस हा वाडत गेल्ले आसा, हे सगळे जे पैसे आसा सगळे आमचे सरकारी खजान्यात वचून जमता. पूण ते लोकांक खंयच मेळना. म्हणजे लोक एक असे एक हे जाल्ले आसा की लोक फक्त आपले बोल्सांतले पैसे काडून दीत रावपाचे, पूण लोकांचे जे जिवीत आसा तेका कांयच बरे सर्विसीस और फॅसिलिटी मेळची ना. रस्त्यार वयता जाल्यार बरे सुखमय आमचो प्रवास जावचो असो जावचो ना. दुखमय जातलो. सुखमय न्हू, दुखमय. म्हणजे फाटीचे प्रॉब्लेम जाले, स्पायनल कॉर्डाचे प्रॉब्लेम जाले, गाडयेच्या सस्पेन्शनाचे कॉस्ट आसा, टायराचे एक्सपेंडिचर आसा, हे सगळे एकूच मनीस बेर करता. आख्खो कॉस्ट जे आसा एकूच मनीस बेर करता. तो आसा सामान्य मनीस, द कॉमन मॅन. आणि तेच कॉमन मॅनाक प्रोटेक्ट करपा खातीर आनी तेजे जे रायट्स आसा तेका सांबाळपा खातीर आम आदमी पक्ष आयज हांगा येयल्लो आसा. आनी तेजे हित जे आसा आम आदमीचे, म्हणजे एक सामान्य सर्वसामान्याचे हित, तेंचे कडेन मर्सिडीज ना, रोल्स रॉयस ना, BMW ना, ऑडी ना. ही बस आसा, दिसता ती कदंबाची ही जी बस आसा. आणि ही पोन्नी बसीस जी आसा त्याच नशिबान आसा आमच्या, आणि कांयच ना. पूण ते जर तितले त्या नशिबान हा, ॲटलिस्ट प्रवास तरी बरो जावचो, एक सर्वसामान्याचो प्रवास तरी सारको जावपाचो, तो सुद्दां सरकार दिवपाक पावले ना. दुसरे म्हणजे जे आमचे कदंबा आसा, कदंबा हे आमचे जे बस स्टँड जे सगळे पळयता, जे आमची संस्था आसा ती कितें करता हेजे बद्दल. रस्त्याचे तर पाड पडलेलेच आसा. आपले बस स्टँडाचे कितें हाल आसा ते पळया. तुटके सगळे वयले आमचे रूफ आसा बस स्टँडाचे, अर्दे आसा अर्दे ना, वयर जाल्ले आसा सगळे तण. वयर पळया सगळे, तेतून कोण जनावर येवन सुद्दां खावं शकता तितले आसा वयर. कळ्ळें न्हू. हे स्ट्रक्चराची हालत पळया, आमचे बस स्टँडाची हालत पळया. एक कमर्शियल हब गोंयचो नंबर 1 म्हापसा आणि मारगांव, आणि म्हापशेचे हे कमर्शियल हबाची ही दशा तुम्ही आपल्या दोळ्यांनी पळया. कसलो स्ट्रक्चर आसा, तेका पेंटिंग ना. तो स्ट्रक्चर केन्ना मेरेन उरतलो, तो स्ट्रक्चर केन्ना मेरेन सर्वायव करतलो, केन्ना पडटलो, कोणाकूच खबर ना. हे वस्तू हे सगळ्यांची जबाबदारी घेवची पडटा, आणि ती सरकारान घेवची पडटली. आमकां जर हांगा लोकांक हे दिवंक जाय, सर्विसीस दिवंक जाय, तर तेंचो रायट आसा. आनी तेच मागपा खातीर आयज आमी हांगा हे सगळे जमून हांगा हे करपाक दाखोवपाक की आमचो तीव्र निषेध आसा असले फालतू रस्त्यांचेर. ही जे रस्त्यांची कंडिशन आहा बेगिना बेगीन सारकी करून हे रस्ते बरे करचे, आणि लोकांचो जो हे आसा
कितें म्हणटा ते जीव आसा ताका सुखमय करचो. मी पहिलाच असलेल्या बस स्टँडाचे आता तुम्ही पहिलाच असतले आता किती वर्ष झाली आता ही कंडिशन आसा कोण हांगा लक्ष घाली ना खंयचीच ऑथॉरिटी. माझी रिक्वेस्ट आसा की हेचेर गव्हर्मेंटान लक्ष घालपाचें आनी बेगिनात बेगीन तेचेर एक्शन घेवपाचें. खरेंच ह्या पळयना आमी हे जे रस्ते आता आमी पळयता हातूंत म्हणजे कंडिशन बस स्टँडाचे एकदम बेकार जावन आसा. कारण ह्या जस्ट 15 दीस फाटीं हांव जस्ट बेळगांव गेल्लो आसलो. बेळगांव गेल्लो तर पळयता की तेंच्यांनी जे आतां स्टेटस तेंचे बस स्टँडाचे एकदम बेस्ट केला. आमी कामतेर जे करताले आमी गोंय राष्ट्रीय स्टेटीन तर आयज बेळगांव स्टेट सुद्दां आयज बरी वयर सरल्या. ती आमकां लज दिसता ह्या खरेंच ह्या बस स्टँडाक पळोवन आनी ह्या रस्त्याचेर आसा पळोवन. तर गव्हर्मेंटा कडेन एक रिक्वेस्ट करता हांव की जे संबंदीत डिपार्टमेंट आसा ह्या हेजे रस्त्याचे डिपार्टमेंट किंवा एक ट्रान्सपोर्ट की अशे बिल्डिंगे तुमी कित्याक सोडटा ती पाड जावपा खातीर. टायम टू टायम जर ती मेंटेन करीत जाल्यार कॉस्ट जो आसा म्हणजे जे इन्वेस्टमेंट आसा जे पयशे आसा जे ट्रेजर आसा गव्हर्मेंटाच्या वाचूं शकता. तर कित्याक गव्हर्मेंट अशें करिना कित्याक हांवें सोडटा पाड जावपाक हे पब्लिकाच्या मनान खूब जाणांच्या तोंडासून आमी हें आयकलेलें आसा. पण हेच्या फाटल्यान एकूच अजेंडा दिसता की हे मोडपाक सोडून दिवपाचें आनी मागीर परत कॉन्ट्रॅक्ट काडून पयशे कमिशन करून फारीक रावपाचें. आनी तर सर्वसामान्य जो लोक आहा ज्यांचे जे टॅक्साचे पयशे आसा ते असेच विलेवाट लागता. गव्हर्मेंटा कडेन एक रिक्वेस्ट आसा की बेगीन अशें काम जे हांव उरलेलें पेंडींग ते बेगीन करपाचें आनी काम परफेक्ट करपाचें जे बेगीन पिड्यार जायना. धन्यवाद. सुनील. गुड इवनिंग. हांव सुधीर नॉर्वेकर. म्हाका एकूच म्हणूंक जाय म्हापसा एक इंटरनॅशनल लेवलची सिटी तेजी ही हालत पयलीं केन्ना नाशिल्ली इतली जी आज आसा. आनी इतले कंप्लेंट्स करून सुद्दां तेचेर कांयच इफेक्ट जायना. हो म्हजो आनी हांवें सिटी इतली सिटी डर्टी खंयचीच ना गोंयांत जितली म्हापसा आसा. हांव ही सिटी बिचोली वांगडा कंपेर करता. बिचोलीन जर तुमी वचून पळय सारकें हेजे एक्झॅक्टली ऑपोजीट आसा. तेंच्यांनी तांकां फॉलो करून कशें जावंक जाय हो म्हाजो ओपिनियन. थँक्यू. हांव राजू आवडटा. म्हापशाच्या बस स्टँडाचे आनी बाजाराची वाट ही आतां फाल्यां आनी आमचे सण आसा कितें आसा ह्याच रोडान येवंक जाय आनी वचूंक जाय. इवन आमी हांगासरले बाजारपेटी आनी लोक येता हे आतां रस्त्यार पळयत जाल्यार कितें म्हणून कांयच समजना. हे आतां करतले काय कितें करतले कांयच समजना. आनी आतां गणेश चतुर्थी येयली आतां ह्या आनी 15-20 दीस उरले तेन्ना ह्या रस्त्याचेर पळयत जाल्यार कितें काय म्हणटले कोण गणपती बी घेवन येता ते कशें हे करतले काय म्हणटा तेंच्यान. हेच इतलेंच म्हाजें उलोवपाचें आसलें. हें मातशें बेगीन करचें म्हणून. हे विशय आयज सोंपयता पूण सोंपोवचे पयलीं जे आमचे की पॉयंट्स आसा त्यो लक्षात दिवंक जाय अथॉरिटीक. ते आसा ते एक तर आमचे कंप्लीट जे होणके आसा ते सगळे पुरून सगळे रस्तो बरो करपाचो. सेकंड जे लोक थंय सोरो पिवपाक बसता आनी ते बाटली उडयता तेजेर कारवाई जावची. तांकां वॉर्निंग दिवचें आनी फायन जे आसा ते सगळे इम्पोज करचे तेंचेर. जो कोण थंय सोरो पिवंक बसता 1 डे इम्प्रिजनमेंट जर करपाक सुरू केले हो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. हे जे लोक जे कायद्याक आपल्या हातीन घेता आनी फॉलो करिना आनी आमचे म्हापशेक घाण करतात हे लोकांक वॉर्निंग दिवची आनी तांकां हेवी फायन्स म्हणजे जर तो सोरो पिता 1000 रुपया पेनल्टी इमिजिएटली थंय फायन तेंच्यांनी दिवचे. आमचे अथॉरिटीन सगळे सुविधा करून दिवंक जाय
आणि तेजे उपरांत मागीर जर कोण घाण करता म्हापशाची तर तेजेर आनीक तीव्र हेतून आमी कारवाई करूंक जाय, हे म्हाजे कडल्यान मागणी आसा. आणि हे जे रस्ते आसा तेका बेगिना बेगीन सारखे करून आमच्या म्हापशेकारांक तुमी सॅटिस्फाय करचे, त्यांचे जे कितें इश्यूज आहा ते सॉल्व करचे, हेच मागणी आमची. धन्यवाद. फोटो ले